आसात ते तळपण काणकोणाक आसात आनी नॅशनल हायवे 17 जो आसा आनी आतां तो 66 जाला हेजेर आसात आनी हो जो रोड आसा ह्या 66 रोड जी हायवे आसा ही स्थानीक लोक जे आसात हेणी आडायलो आनी काही वेळ हांगा ट्रॅफिक जी आसा ही खूब ब्लॉक जावन उरली। ही उरपाचें कारण म्हणलें जाल्यार काल जी फिशरमॅन जे 4 जाण फिशरमॅन आपल्याली बोट घेवन जी आसा बारीक बोट पात म्हणटा तेका ती घेवन जेन्ना फिशिंगाक गेले त्या टायमार खंय तरी बोट जी आसा ही भडकली आनीक ती खंय तरी कर्नाटका एरिये पावली आनीक दर्याक कशें वारी येता त्या वाऱ्याचेर ती बोट कुशीन गेली आनी ती कर्नाटका पावली आनीक थंय पावले कडेन जेन्ना ते पडता जाले त्या टायमार ह्या बोटीचे खंय तरी पेट्रोल कमी जालें आनी ही बोट बंद पडून उरली। मागीर खंय तरी लोकांक हांगा हेंची सकाळीं येवपाक जाय आसलें ते येयले ना म्हणटकीर लोक साम बेजार जाले। हे जे फिशरमॅन आसात ह्या फिशरमॅनांनी ऑथॉरिटी सांगले की तुमी मातशी चवकशी करा पळोवया ते खंय आसा ते, पूण काही मिस कम्युनिकेशन जाल्ले कारणान DYSP आपल्या म्हणपाक लागलो कलेक्टराक सांग, हे म्हणटा आमी कलेक्टराक सांगला आनी हेजे खातीर मातसो खंय तरी विलंब लागलो। पूण जे कोस्टल पुलीस आसात हेणी जे इन्फॉर्मेशन दिले ते अशें की तेणी सांगले आमकां की हे जे भटकलेले जी बोट आसा ही कर्नाटकाक थंय पावले कडेन आसा आनी ते रेस्क्यू थंय जाले कडेन आसात आनी ते थंय पेट्रोल घालून रोखडे पावतले। आतां केन्ना पावता ते पळोवचे पडटले। हे एक सायडीच्यान लोकांनी हांगा हायवे आडायले कडेन आसा आनी तेंचें म्हणणें आसा की ही जी हायवे आडायला की सरकाराची ऑथॉरिटी जी आसा हेंची कम्युनिकेशन आमचे फुडें जायना म्हणूनच आमी आज रोड आडावपाक पडलो। तेंची मागणी इतली आसली की तुमी खंय तरी हेलिकॉप्टर बी धाडून तेंचो शोध करा आनी तांकां पळोवया म्हणून। कित्याक 4 जाण गेल्ले ते गांवचे लोक आसा आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात इतले तेंची मागणी आसा। आतां बरें जालें की कोणाक कांय जालें ना, तांकां रेस्क्यू ते जातले आनी काही वेळान ते हांगा परते काणकोणा पावतले।